भावा आणि भयणी म्हाका आनी तुका एक आपोवणें आमी जायते पटी पवित्रत्व म्हणून सांगतना आमी जेंच्या खाल्यांक एक बुबो घालूंक या आनी कितें पवित्रत्व देखून वाचतना पवित्र पुस्तक आळसायन बेजारायन कंपल्शनान वाचचें न्ही. पवित्र पुस्तक वाचची रीत आनी हेर पुस्तकां वाचची रीत एकच न्ही. जर तूं जेजूक सेवताय खऱ्यान तूं आनी एकल्याक वायट करूंक प्रत्येक जावन आत्मीक रितीन वायट करूंक शकनाय. बाळका जेजू थंय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ती सुमेस्त देवा लागचें खुद्द शिकतली. देवा लागचें खुद्द शिकतली. खंडी जावन आमा हर एकल्याक एक क्युरियोसिटी आसा, शिकोवंक समजोवंक जाणा जावंक एक आशा आसा. हर एकल्याक आशा. आनी आमकां आमचे विस्वे आनी हेरांचे समजणी पुस्तकां आनी इवन आमची मोबायलां TV आमकां समजूंक आदार दितात. ह्या संवसारांत आनीकय मनशान सोदून काडचें जायतें आसा. जायतें सोदून काडलां आनीकय जायतें आसा. पूण ताच्या की व्हरतें ह्या संवसाराच्या जाणवयाच्या की व्हरतें देवाक समजून घेवंक, देवाक सोदूंक, देवाक जाणा जावंक मनशां थंय एक आशा आसा. ती आशा भोवशा सादारण सकड रितीच्या खालेतीच्या लोकां थंय आसा म्हूण येत. विविध रितीने ती व्यक्त जाता. थोडे जावंक पुरो भियान देवाक सोदतात. एंथ्रोपॉलॉजिकल स्टडीजाच्या प्रमाणे मनशाच्या सुरविल्या दिसांनी धर्म केन्ना सुरू जालो म्हणल्यार ह्या सोदनांत म्हणटात सुरू जीव राखचे खातीर जेन्ना गोडगोडो आयलो या उजो आयलो या आवूर आयलें तेन्ना मनीस भियेलो आपणाचो जीव राखच्याक. भोवशा तो उजो तो देव म्हणून त्या उज्याक नमस्कार करूंक लागलो. ह्या उदाक देव म्हणून भियान आपणाचो जीव वाचोवचे खातीर. पूण ताच्या उपरांत ही मनशाची ही सोदनां देवा विशयांतली सोदनां रावोंक नात. गुंडायक ती एक आशा आसा. आनी हेच्या पयल्या वाचपांत इथिओपिया गांवचो राजकारभारी म्हूण येत हिजरो पवित्र पुस्तकांत उण्यार 2 अर्थ आसात. जेजूस मातेवाच्या वांजेलांत 3 रितींचे हिजरेपण सांगता. एक सैमीक जावन दादलोय न्हय स्त्रीय न्हय. दुसऱ्यान दादलो जावन जल्माल्लो पूण राजकारभारा खातीर राज्याच्या हातूं सेवा करच्या खातीर राणयेची सेवा करच्या खातीर तांकां हिजरो केल्लें जावन आसा. आनी तिसरें आपणाक सर्गींच्या राज्या खातीर हिजरे करून घेतले म्हणून जेजूस मातेवाच्या वांजेलां शिकयता. पवित्र पुस्तकांत द्वितीय पुस्तकांत आमी पळयता हिजड्याक देव तेंपला भितर रिगोवंक नातल्लें. देखून संप्रदाया प्रमाणे हिजरो शब्द जो वापरलेलो पवित्र पुस्तकांत 2 अर्थ दिता. एक सैमीक जावन हिजरो जावन आसचो दादलोय न्हय स्त्री न्हय. दुसरो राजकारभारांत मेतेर जाल्लो तसलो व्यक्ती तो निजाकी हिजरो जायजे म्हणून ना ताका हिजरो म्हणटले. हांगा त्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळचो तो निजाकी युनक नपुंसकी ह्या राजकारभारांत मेतेर जाल्लो मनीस ह्या दोनींय म्हणलो तसलो गोंदळ आसा. कितेंय जावं हो मनीस जेरुसलेमाक गेला देव तेंपलांत मागोवंक गेला म्हळ्यार कितें दुसरें आसा. तांकां तेंपला भितर रीग नातल्ली. पूण हो कितें इल्लोसो स्पेशल आसा. इजाया पुस्तक प्रवादेच्या पुस्तक वाचून तो पाटी वेता. गेल्या उपरांत पुस्तक पाटी वाचून पाटी वेता आपल्या गांवाक. आनी तेन्ना फिलीप जेजूच्या शिसां पैकी धर्मदुतां पैकी एकलो पवित्र आत्म्यान बरोवन पवित्र आत्म्यान ताका उखलून व्हरून म्हणल्यार बरी त्या हिजड्या सरशी व्हरून पायता. आनी तांचे मदें तो संवाद जाता. ताका समजून मेळिल्ल्यान तो पवित्र स्नान घेता. देखून पयले लिसांव आमी सुमेस्तांक केन्ना तुका देवा विशयांत नीज आशा आसा समजूंक आशा आसा देव
आपणाक उगडापो करता. गॉड रिवील्स हिमसेल्फ. ह्या हिजड्याक दुसऱ्यांक कितेंय वासी येता आशिल्लें, ताका वेळ कसोय विबाड येत आसलो फाटी येतना, न्हिदोन वस येता आशिल्लें. कित्याक तो रथार वेतालो, टायम वेस्ट करी येतो, हे आनी कितें उलोवन आनी कितें करना. पूण तो इजाया प्रवादाचो ग्रंथ तें पुस्तक वाचून तो वेळ करता असो अर्थ ताचे तें कितें एक आशा आसा. भाऊनो आनी भयणीनो, देव न्हय आमची कामां पळयता, त्या कामां फाटल्यान आसचे तसली आशा पळयता. आनी केन्ना तुजे तावन ती खरी आशा आसा त्या आशेक तो सारकी मजुरी दिता. ही रिवॉर्ड्स यू फॉर द इंटेंशन दॅट यू हॅव. आमचे तरेपटी आमची एक्शनां, आमची बैली कामांत आमी पळयता देवान पळोवचे आंतरीक जावन मनशाचें डिस्पोजिशन. दुसऱ्यान फिलिपा विशयान जर आमी नियाळ करचें तर जाल्यार हांगा भोव सोबीत रितीन कसो एकलो व्यक्ती पवित्र आत्म्याक संपूर्ण जावन समर्पीत करीत तर जाल्यार, सरेंडर करीत जाल्यार कितें जाता की म्हणलें तसलें एक निदर्शन फिलिपाच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटा. निकोदेमा लागीं उलोवन जुवांच्या वांजेलांत 3ऱ्या अध्यायांत जेजून सांगिल्लें तें उतर, परत्यान जल्माल्ल्या करीत सर्गींच्या राज्यांत तुमी प्रवेश जावचे नात. आनी तशें म्हणून जेजून शिकयल्ल्या वेळार निकोदेम म्हणलो, अरे एकलो व्हड जाल्या उपरांत परत्यान जल्मोवन जग अशें आवयच्या कुसवान परत्यान निघोवंक जाता. आनी तितल्या आतां जेजून म्हणलें, जो कोण पवित्र आत्म्या वरवीं परत जल्मला तो एक वाऱ्याक सरी करता. आनी म्हणटा वारें खंय ताण वेता येता या खंय वेता तें आमी नेनाव. तशेंच जातालें परत जल्मल्याचें जिवीत. म्हणजे ताचे कुशे प्रमाणे, ताच्या प्लॅना प्रमाणे ताचें जिवीत वचना, बगार आनी एकलो कोण ताचें जिवीत कंट्रोल करता म्हण येत. नेगेटीव रितीन न्हय, दिशा दिता, वरचें हाडचें सगळें ताचें काम. कोणाचें? पवित्र आत्म्याचें. आनी फिलीप पवित्र आत्म्याच्या हातांत एक हातेर जालो. भावा आनी भयणी, म्हाका आनी तुका एक आपोवणें. आमी जायते पटी पवित्र आत्मा म्हूण सांगतना आमी जेंच्या खालेंक एक बोबो घालूंक या आनी कितें दुसऱ्या दुसऱ्या भासांनी उलोवंक पवित्र आत्मो या आमकां कितें दिवंक म्हणून पवित्र आत्मो आश येता. सांग पावलो कोरिंथकारांत तशें रोमाकारांक बरोवन म्हणटा, नेणान की तुमी तें पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हणून. जर तो तुजे थंय तो वस्ती करूंक आश येता तर जाल्यार तुजे तावन कितें पूण तो आश येता. तुजे जीब, तुजें व्यक्तित्व, तुजे हात पाय वापरूंक तो आश येता. आनी फिलिपान आपणाचें जिवीत पवित्र आत्म्याच्या हाती समर्पिल्ल्यान तो एक हातेर जावंक पळो इथिओपियाच्या त्या हिजड्याक नवें जिवीत देवाची वळख दिवच्यांत. 3रो विशय आयच्या वांजेलाक आमी येतना जुवांच्या वांजेलांत 6वो अध्याय भोव प्रमुख. आनी हांगा 5000 जाणांक अजा पिरितीन वाडून जाल्या उपरांत जेजू नी जावन ह्या भायल्या कुणा फाटल्यान भितर आसचो तसलो अर्थ दाखयता. तो म्हणटा, हांव भायली अजाप करूंक आयिल्लो न्हय, हांव उंड दिवन मनशाचें पोट भरूंक आयिल्लो न्हय, हांव आयिल्लो म्हजेंच मांस आनी रगत दिवन मनशाक सासणीक जिवीत दिवंक आयिल्लो. आनी 2 रितींनी तें जिवीत दिवचें तो सांगता. जो कोण म्हजें उतर आयकता ताचे थंय सासणीक जिवीत आसा. आनी जो कोण म्हजें मांस आनी रगत खाता आनी पियेता ताचे थंय सासणीक जिवीत आसा. म्हणजे सासणीक जिवीत पवित्र पुस्तकांतावन येता. देखून वाचतना पवित्र पुस्तक आळसायन, बेजारायन, एका रितीच्या कंपल्शनान वाचचें न्हय. त्या पवित्र पुस्तका मुखांतर हांव सासणीक जिवीत जुवांच्या वांजेलाच्या 17व्या अध्यायांत 3ऱ्या वाक्यांत जेजूस व्याख्यान दिता, डिफायन करता. सासणीक जिवीत म्हळ्यार तुका बापाक वळखोवचें आनी तुवें धाडलेल्या क्रिस्ताक वळखोवचें. देवाची वळख आमकां पवित्र पुस्तका मुखांतर ताणेंच उगडापी केल्ली आमकां पळोवंक मेळटा, ती साकोवंक मेळटा. देखून पवित्र पुस्तक वाचची रीत आनी हेर पुस्तकां वाचची रीत एकच न्हय. सगळीं पुस्तकां आनी पवित्र पुस्तक वाचची रीत सेम न्हय. तांतू खाली एक स्टोरी समजोवंक पेज स्किप कर न्ही, सुरूचें वाचून लास्टाचें वाचून समजूं येत. पवित्र पुस्तक तशें न्हय. तें देवाचें उतर आनी तें उतर वाचतना तें म्हाका कितें सांगता. 2000 वर्सां या 3000 वर्सां आदीं बरयल्लें तरी तें आजुनी म्हाका कितें सांगता. आनी केन्ना वास येता हे पवित्र आत्म्या कितें तूं म्हजे लागीं सांगूंक आशेताय, उलोवंक आशेताय म्हणल्यार खालतीकायेन उक्त्या मनोभावान हांव वाचूंक आशेता तर जाल्यार त्या पवित्र पुस्तका मुखांतर म्हजे दोळे, म्हजें कशें देव आपडता.
देखून दोन रिती एक पवित्र पुस्तका मुखांतर साल्वासांव या सासणीक जिवीत जेजू हाडटा दुसऱ्यान आपले मांस आनी रगत आमकां दिवच्या मुखांतर ह्या दिसांनी फुडल्या दिसांनी हो 6वो अध्याय भोव प्रमुख जुवांच्या वांजेलांतलो भोव प्रमुख आमच्या जिवितांतलो भोव प्रमुख कित्याक तो येवकरिस्त आमकां सांगता हाडटा जेजूचें मांस आनी रगत परत आमी संभ्रमता जायते फावटी संवयेचे जाता दुबाव येतात बैल्यो संगतीच सत म्हणून मोतींत दृढ जावची साध्यता आसा भावार्थांत जें कितें जेजून सांगिल्लें तें सत म्हणून तो उंडो जेजूचें खरें मांस आनी रगत म्हणून सेवंक न्हय मात्र तें सेवंक आनी तशेंच आमी आनी एकल्याक एक उंडो जावचें म्हळ्यार आनी एकल्याक ताच्या वाडावळीक कारण जावचें आमच्या आत्मीक वाडावळीक जेजू कारण तोंडां जाल्यार आमी सुकता आनी आमी आमच्या पेल्याच्या वाडावळीक कारण जावंक आसा जर तूं जेजूक सेवताय खऱ्यान तूं आनी एकल्याक वायट करूंक प्रत्येक जावन आत्मीक रितीन वायट करूंक शकनाय हे मिसाचें बलिदान भेटयतना जे कोण आमच्या तबेन आसात प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत तांकां जेजूच्या लागीं हाडूंक आत्मीक जिवितांत तांकां वाडावळ जोडूंक आमी अत्रेक या वाडावळ दिवंक म्हाका एक हातेर कर म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर मागया आमेन.